नमस्कार. आज आम्ही ह्या व्हिडिओत एक पोळ्या पीठ वाटून ताजेन 3 डिशेस कशी करचे जात पण पळोवन घेऊया. हे पोळ्या पीठ करचे लागचे सामान 5 कप तांदूळ. हे पीठ ग्राइंडरार वाटचिल्ल्यार तांदळा क्वांटिटी 8 कप घेतल्या बी जाता. 1 कप उर्दा डाळ, 1 चमच मेथी, 1 कप पातळ फोव, पोळ्या तांदूळ बरेकन 2 पटी धुवून घेवका. तांदूळ बरोकन धुवून जाल की 5 तास उदकात भिजवून दवरका. उर्दा डाळ बी धुवून घेवका. उर्दा डाळ बरीकन धुवून जाल की तातूंत भन्न उदक घालून ते बी 5 तास भिजच्या सोडका आणि उर्दा डाळीतच मेथी भिजच्या घालका. पोळ्या पीठ वाटची पयली आम्ही जे पातळ फोव घेतला तातूंत भितर उदक घालून भिजवून घेवया. या पातळ फोव वाट्याचे शीत बी यूज केले जाता. हे भिजलेले तांदूळ, हे भिजवून घेतील उर्दा डाळ आणि मेथी, भिजवून घेतील पातळ फोव. आता पीठ वाट्या. मिक्सर आयदनात तांदूळ घालून थोडे उदक घालून गंध वाटून घेवका. वाटील पीठ एक व्हड आयदनात काण घेवया. तांदूळ पुरा वाटून जाल की उर्दा डाळ वाटून घेवया. उर्दा डाळीत बी थोडे उदक घालून गंध वाटून घेवका. उर्दा डाळ वाटून जाल की तातूंतच फोव घालून ते बी अनेक पटी गंध वाटून घेवया. उर्दा पीठ बी तांदळा पिठातच घालका. दोन्ही बरेकन मिक्स करून घेवका. आयदन पुरे भरतपर्यंत पीठ उरचेना. पीठ फुगच्याक थोडीशी जाग उरका. पीठ आता पुरे रात्र फर्मेंट जावचे सोडका. हे पीठ पुरे रात्र फर्मेंट जावचे सोडिले. शिया दिवसात केल्यान हे पीठ जास्त फुगिल ना. गरमी दिवसात हे पोळ्या पीठ करचिल्ल्यार आणि व्हड आयदना भितर हे पीठ काडून दवरका. ना जाल्यार पीठ फर्मेंट जावन भायर पडता. ह्या पिठाची सेट डोसा कशकश म्हण दाखयता. पोळे करचे लागता तितली पीठ एक आयदनात काण घेवका. तातूंत थोडीशी मीठ घालका. पीठ खूप दाट आशिल्ल्यान थोडेशे उदक घालून पातळ करून घेवका. पीठ समा फर्मेंट जालें अशें दिसल्यार हातूंत थोडीशी सोडा घाल्या बी जाता. तवो बरो हुनकन घेवका. ताजेर दाट पोळो काण घेवका. पोळ्या वयर तेल, तूप नाजाल्यार लोणी घालका. गॅसा फ्लेम मिडियम दवरका आणि एक धापून एक मिनिट भर दवरका. सुमार 1 मिनिटानंतर पोळ परतून घेवया.
सकल्यान ब्राऊन झाला वयल्यान बी जराशी तांबडो जातपर्यंत भाजून घेऊया. सेट डोसा रेडी आसा. आता ह्याच पिठाचे अप्पे कशे करचे म्हण पळोवया. अप्पे करच्याक आम्ही हांगा कांदो बारीकन शिंदून घेतला. कांदे घालण्याशी बी अप्पे करचे जाता. अप्प्या कायलीत तेल हुनकन घेवका. तेल हुन जाल की तातूंत थोडो थोडो कांदो घालका आणि तो कांदो जराशी ब्राऊन जातपर्यंत भाजून घेवका. ह्या अप्पे करच्याक सेट डोसावरीच पीठ करका, पण त्या पिठात थोडेशे उदक जास्त घान जरा पातळ करून घेवका. खूप पातळ करचे ना, अर्ध वाटी उदक घान घेतल्या पुरो. आता वयल्यान धाकणी धापून एक वाटेन ब्राऊन जातपर्यंत हे अप्पे भाजून घेऊया. पयली पीठ जराशी पातळ आशिल तेन्नाच हे अप्पे परतून घेवका. तश केल्यार अप्पे दोन्ही वाटेन गोल जावन येतात. ना जाल्यार एक वाटेन गोल आणि एक वाटेन चपटे उरतात. हांगा जाय जाल्यार दुसरे वाटेन तेल घालका, ना जाल्यार अशीच दोन्ही वाटेन ब्राऊन जातपर्यंत भाजून घेवका. गरम गरम आणि गोल गोल अप्पे रेडी असतात. आता हेच पीठ वापरून मसाला डोसा कशी करचे म्हण पळोवया. मसाला डोसा क्रिस्पी करच्याक ह्याच पोळ्या पिठात थोडेशे तांदळा पीठ घालका. 2 पोळे काडच्याक 2 व्हड चमचे तांदळा पीठ घेवका. चिमटीभर सोडा घालका आणि थोडे उदक घान हे जराशी पातळ करून घेवका. आता हे रेडी केले तांदळा पीठ आमगेल पोळ्या पिठा घान घेऊया आणि पोळ्या पीठ समाकन मिक्स करून घेऊया. आता ह्या पिठान मसाला डोसा काडून घेऊया. तवो बरो करून हुडकन ताजेवर चारी वाटेन तेल लावून घेवका. ताजे नंतर वयल्यान उदमान तेल पुराय पुसून काडका. ह्या स्टेपान पोळे काडतना पीठ तव्याक चिकटना आणि पोळ्याक कलर बी बरो येता. पोळे तव्यार घालचे पयली गॅसा फ्लेम एकदम स्लो करून घेवका. एकदा पोळ्या पीठ तव्याचेर घाल जात तितले पातळ स्प्रेड करचे ट्राय करका. पोळो घाण जाल की गॅसा फ्लेम परत हाय करका. वयल्यान चारी वाटेन तेल घान घेवका. आणि मागीर पोळो समा भाजून क्रिस्पी जावचे सोडका. क्रिस्पी मसाला डोसा रेडी आसा. आता सेट डोसा आणि मसाला डोसा बरोबर सर्व करच्याक एक सिंपल बटाटे भाजी कशी करचे म्हण पळोवया. बटाटे भाजी करया. हे बटाटे बरे करून धुवन 4 सिटी काडून कुकरात शिजवून घेवका. शिजेल बटाट्याची भायली साल काडून घेवका. ताज नंतर ते बारीकन शिंदून घेवका. एक कायलीत थोडी तेल हुनकन घेवका. तेल हुन जाल की सासव घान पुटपुटचे दिवका. सासव पुटपुटील की तातूंत वली मिरसांग आणि फण्णापाल घालका. ताज नंतर तातूंत एक व्हड कांदो बारीक शिंदून घालका. कांदो बेगी शिजच्याक तातूंत थोडे मीठ घालका. कांदो भाजतना तातूंत थोडोसो हळदी पिठ घालून तो बी भाजून घेतल्यार भाजयेक कलर बरो येता.
बंद सॉफ्ट जालेश दिसेल की तातूंत अर्द पेल उदक घालका. बटाटा लागता तितले मीठ घालका. आणि मागीर वयल्यान शिंदून दवरलेले बटाट घालका. आता समा मिक्स करून घेवका आणि आमगेली बटाटे भाजी रेडी जाली. हे पोळ्या पीठ थोडे जास्त वाटून फ्रिजात दवरल्यार जाय आशिल्ले तेन्ना थोडे पीठ काडून सेट डोसा, मसाला डोसा नाजाल्यार अप्पे करचे जाता. तुम्ही बी हे पोळ्या पीठ ट्राय करा. कशें लागलें म्हणून आमकां कमेंट करून कळया. आमगेलो व्हिडिओ आवडल्यार लायक शेअर करा आणि आमगेली टीम सॅफ्रॉन चॅनल सबस्क्राईब करा. धन्यवाद.